आमी आयज DGPक मेळपाक आयिल्ले गोवा वुमन पॉवर. हांव वायस प्रेसिडेंट गोवा थर्ड पार्टीचे. आयज आमी DGPक हो मेमोरेंडम दिवपाक आयिल्ले विथ रिगार्ड्स टू द इन्क्रीजिंग क्रायम्स इन गोवा. आमी सदांच सकाळीं उठ्ठा जाल्यार आमकां एक न्यूज आयकूं येता, खंय तरी रेप जाला, खंय तरी चलीचो मर्डर जाला किंवा मॉलेस्टेशन जाला. आमी इतले वर्स जाले गोंयांत आसा अशें केन्नाच आमकां पयलीं आयकूंक येवना. क्रायम्स जाताली पण अशी न्ही बायलांचेर असली क्रायम्स जायनाशिल्ली. एवरी डे द क्रायम्स आर इन्क्रीजिंग. आयज एक बायलांचे मनान एक भंय सो उरलेलो जाला, असलो भंय की हे आमी गोंयांत आयज आमी सेफ आसा काय ना, गोंयांत आमी बायलां सेफ आसा काय ना. आयज आमी इक्वॉलिटीचेर, आमी विमन एम्पावरमेंटाचेर वी आर वॉकिंग टुवर्ड्स हॅविंग अ बेटर सोसायटी फॉर वुमन, इक्वॉलिटी फॉर वुमन. पण खंय तरी आमकां अशें जावपाक लागला की आमकां फाटीं ओडले भशेन जावपाक लागला. कित्याक तो एक भंय आसा. आयज आमच्या भुरग्यांचो जो करियर आसा तो ताजेर एक प्रश्न सो आयला भुरग्यांक की बाबा आमी आमचो करियर कशें करतली जर अशी एक क्रायम्स वाडत लागली जाल्यार. म्हणून आमी आयज DGPक हो मेमोरेंडम दिवपाक आयला की ताणें एक तातूंत इंटरवेंशन करचें, स्ट्रिक्ट इंटरवेंशन, आनी तातूंत ताणें पळोवचें की हे क्रायम्स कशे स्टॉप जातले. ही हॅज टू स्ट्रिक्टली intervene into this and take immediate action on the increasing crimes in Goa against women. We want to see that the women are safe. एक गोंय एक टुरिस्ट डेस्टिनेशन, इट्स अ ब्युटिफूल टुरिस्ट डेस्टिनेशन. आयज सदांच खबऱ्यो मेळपाक लागला, खंय तरी एक भुरग्यांक किडनॅप केलें, ताजो रेप जालो, खंय तरी एक चली बिचेर पडिल्ले मेळात ते मर्डर जाला. अशें हेजें सदांच आयकूं येला. दीस इज गिवींग अ ब्लॅक स्पॉट टू गोवा. एक ब्लॅक मार्कचो स्पॉट मार्क दिवपाक लागला आमच्या गोंयांक. आनी आमकां नाका की हें आमचें गोंय जें सुंदर गोंय आसा ताजें नांव अशें ट्युरिस्टान येवपा पयलीं चिंतचें की बाबा गोंयांत आमी खरीच सेफ आसा काय ना. आमकां नाका की आमची जी चली भुरगीं आसा, जी चली भुरगीं डॉक्टर, मॉडल्स, इंजिनियर्स आनी हाय करियर्स परस्यू करपाक जी एम करता, आमकां नाका की तेंचे मनान हो भंय उरचो की आमी रातचे भायर गेल्यार आमी सेफ उरतली काय ना. आमी दिसान अशे वाट्यार एकटे चलून गेले जाल्यार म्हाका कोण रेप करतलो काय, हो भंय आमचेर चलयां मदीं आमकां नाका. आमी वी वॉन्ट दॅट एवरी वुमन इन गोवा इज सेफ अँड दॅट एश्युरन्स वी हॅव कम टू टेक फ्रॉम द DGP. पण तुमकां एक सांगता, I was really shocked to hear when I gave him the memorandum and I ensured that the women in Goa are safe. म्हाका DGPन म्हाका म्हळें की ताका दिसता की क्रायम्स वाडूना, ताका दिसता की क्रायम्स गोंयान वाडूना. I was really shocked to know this because आमी गोंयची, आमी गोंयानूच जल्म जाला, आमी गोंयची, आमी जाणा की हे गोंय पयलीं अशें नाशिल्लें. गोंयांत हे रेप मर्डर अशे बारीक बारीक भुरग्यांचे केन्नाच जायनाशिल्ले, पण हे आतां जावपाक लागला. सेकेंडली he accepted my suggestions regarding the defense training to the children and all what we had given in the memorandum. But then again I was shocked that he is having the same statement as CM saying की आमी तो म्हणटा की तुमी अवेअर करात आनी आवय बापायक चडांत चड अवेअर करपाक जाय भुरग्यांक. आवय बापायन भुरग्यांक अवेअर करपाक जाय अबाउट दीस क्रायम. भुरगींच आसता, तांकां भुरगीं कित्याक म्हणटा, बिकॉज दे आर इनसंट. अ क्रिमिनल एंड अ पर्पेटर इज नॉट इनसंट. भुरगीं इनसंट आसता म्हणून तांकां भुरगीं म्हणटा. देन वी हॅव स्टील टोल्ड the DGP that he has to strictly intervene into this and take a strict action against what's happening in Goa. And we want that to ensure that safety to us, and he has said that he will look into this suggestion and take an according action to it. आज आमी हांगसर दिल्लें आसा DGP के मेमोरेंडम. आमकां एक भंय पडला, आमची भुरगीं खंय तरी शिकतात करतात
आतां अजून तरी इश्कोला चालू जावंक ना. फाल्यां ती भुरगीं ट्युशनाक वयतात, आनीक खंय वयता, क्लासींक वयतात. फाल्यां तर अश्यो मॉलेस्टेशन केसी बी जाय. कालूच तुमी म्हापशानूय पयलें आसतलें एक मॉलेस्टेशन केस जाली. अशें तर जाय जाल्यार आमकां भंय पडला. फाल्यां आमची भुरगीं कशी सेफ आसतलीं, गोंय आमचें कशें सेफ आसतलें हें आमच्या तरी भुरग्यापणार आमी अशें केन्ना पळोवंक नासलें. आतांच्या ह्या काळान हें आमच्या भुरग्यांक अशें पळोवचें पडटा. खंय आसा सेफ्टी, खंय आसा कितें. BJPचो एक स्लोगन हा, बेटी बचाओ बेटी पढाओ. ही बेटी बचाओ बेटी पढाओ आमी तितलोच स्लोगन जावन पडलेलो आसा. पढाओ जाल्यार आमी भुरग्यांक शिकयतले जाल्यार आमची भुरगीं भायर वयची पडटलीं. भायर वयतना आमकां सेफ्टी कोण दितलो आमच्या भुरग्यांक? आमकां स्वता सेफ्टी कोण दितलो? फाल्यां आमी खंयी भोंवता, कोणी बरो ना जाता कितें जाता, आमच्या खंयच्याय टायमार वचप जाता. सेफ्टी खंय आसा ही? हेचेर मातशें हांव मागता सगळ्यांक की पुलिसां कडेन की हेचेर कितें ती एक्शन घेवचें आनी कल्प्रीट जे कोण आसतात कितें आसता तांकां कडक सजा जावची. कारण ही सजा तर कडक जायत जाल्यार फाल्यां तांकांय भंय लागतलो की भुरग्यांचे वाटेक वचप ना, चेडवां बायलांचे वाटेक वचना. कडक कायदो कितें तो काडपाक जायचे. आनी आयज आमी बेश्टे 4 जाणां आयला मेमोरेंडम दिवपा खातीर, कित्याक आमकां हांगा व्हडलें हें करपाचें नाशिल्लें. पण जर आमचे मेमोरेंडमाचेर एक्शन जायना आनी सजेशन्स आमचे सिरियसली घेना तर आमी 400 बायलांक हाडपा पासून फाटीं ना आनी आमी हाडटलीं आनी हांगाच घेराव घालतलीं. लास्ट टायमूय विचारिल्लें आनी हे फावटी म्हाका विचारून दिसता BJPची जी महिला मोर्चा आसा ती आतां खंय गेल्या, खंय म्हणून न्हिदल्या. सामके दोळे बंद जाले तेंचे. दिसना व्हडले वुमन सेफ्टी उलयता. आतां दिसना तांकां बायलां हांगा भुरग्यांचो रेप जाता तो. फ्रेंडां आमची खंयची आवट ऑफ गोवा ती विचारता आतां वेकेशन आहा, गोंयान येवप ना न्हू, सामको अनसेफ म्हणटा. ही आमकां लज, व्हडली लज. गोवा ट्युरिस्ट प्लेस जशें आतां एडवोकेट आसमान सांगला तशें आमकां लज जाता जेन्ना सगळीं म्हणटा गोवा सामकें अनसेफ जाल्लें आसा म्हणून. हेजेर कितें तरी आतां करपा जाय. आनी एडवोकेट आसमान सांगला तशें आमी लास्ट टायम सुद्दां प्रेसाक सांगिल्लें की आमी मोर्चा हाडटली म्हणून. हे फावटी आमी कोविडाचे नॉर्म्स फॉलो करून आमी सद्या 4 जाण येयला. पण आतां अशेंच उरलें जाल्यार खरेंच आमी 400 लोक हांगा येतले.